माझे नाव मारिया फर्नांडीस हांव चिंदरसून आयल्या। मुझे अशें गवाही आसा की मेचे 24 तारखेक म्हज्या पुताची गवाही की म्हज्या पुताचेर मोठे संकट आयलेले आनी ताचो मोठो प्रॉब्लेम जाल्लो। त्या वेळार हांव म्हजो छोटो पूत खूब रडा आसलेले। त्या संकटाच्या वेळार 1 म्हयनो जालो आमी मोबायल हातीन घेवंक नासलेलो। अचानक जूनचे 30 तारखेक हांवें मोबायल हातीन घेवन यूट्यूबवर ओपन करून मागणी आयकताली। त्या वेळार विल्सन ब्रदरीचे मागणे चालू आसलेले। ते मागणे चालू आसतनाच हांवें लगेच ब्रदरीक कॉल केलो आनी ब्रदरीन लगेच कॉल घेतलो आनी विचारले कितें जालें। हांवें म्हटलें हांव मारिया उलयतां, ब्रदर तूं म्हाका वळखताय। ओके म्हटलें आनी कितें जालें तें प्रॉब्लेम सांग। आनी हांवें म्हजो प्रॉब्लेम म्हज्या पुताचो सांगलो। हांव संकटान सांपडलें, हांव एकटीच आसा आनी म्हज्या सांगाता एकटो पूत आसा। ब्रदरीन सांगलें काय भियो नाकाय, तुज्या सांगाता हांव मागणें करूंक आसा, तुज्या सांगाता जेजू आसा, सायबीण मांय आसा, तूं काय भिये नाकाय म्हणून। उपरांत ब्रदरीन सांगलें जूनचे 30 तारखेक हांवें कॉल केल्या उपरांत ब्रदरीन म्हटलें तुजो 2 दिसांनी प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो आनी तशेंच जालें। ब्रदरीच्या मागण्या वरवीं 2 तारखेक जुलयचे म्हज्या पुताचो प्रॉब्लेम सॉल्व जावन संकटासून भायर सरलो आनी 4 दिसां उपरांत म्हज्या पुताक कामावर जॉयन केलें। देखून हांव ब्रदरीक ह्या वेळार सॉरी म्हणटा, कित्याक म्हजी गवाही दिवंक लेट जाला देखून। आनी जेजूक आर्ग दिता, सायबीण मांयक आर्ग दिता आनी ब्रदरीक हांव थँक्यू म्हणून म्हजी गवाही पुरी करता।